भाऊचें नांव दिवंक जाय अशें आग्रह करपाची खरें म्हणजे आमी जावंक जाय नाशिल्लें. भाऊ साहेब हें नांव सबंद गोंयान म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पासून सगळे गोंयान भाऊ साहेब ही व्यक्ती कोण, भाऊ साहेबाचें कार्य कितें गोंयासाठी, भाऊ साहेबान जें गोंयान कार्य केलां तें कार्य आजच्या खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान करूंक ना. सुरवातीक पर्यंत मेडिकल हॉस्पिटल केलें, इंजिनियरींग हॉस्पिटल केलें, मांडवी पूल केलो, कला अकादेमी केलें, हे सगळें कार्य जें केलां पळय तें भाऊ साहेबान. म्हणजे सुरवात जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालें 1963 पासून 1973 पर्यंत भाऊ साहेबाची राजवट गोंयान 10 वर्सां. ह्या 10 वर्सांक भाऊ साहेबान कितें करूंक ना अशें कांय ना. सगळ्यो प्राथमीक शाळा मराठी गोंयान नाशिल्ल्यो. इतल्यो प्राथमीक शाळा म्हणजे वाड्या वाड्यान मराठी शाळा सुरवात केली, लोकांक सुशिक्षीत केले. बहुजन समाजाक वयर काडपाचो एकूच मार्ग म्हणजे तांकां शिक्षण दिवप, हें भाऊ साहेबाचें ध्येय आशिल्लें. आनी भाऊ साहेबाचें जें कार्य गोंयासाठी जालां पळय तें आज पर्यंत सारकें कितले मारूया आमचे. भाऊ साहेबान जी हांगा पळय पांयभरणी केली ती भाऊ साहेबाच्या नंतर ह्या लोकांक ते सांबाळूंक शकले ना. गोंयची जी सबंद जी पळय विकास जाला हयसर भाऊ साहेबा कडेन कितें आशिल्लें. गोवा स्वतंत्र जाल्या नंतर गोंयांत कसलेंच कांयच नाशिल्लें, एक मायनींग आनी त्या शिवाय गोंयांत कांयच नाशिल्लें. पूण जे भाऊ साहेबान लोकांक सगळ्यांक काम धंदो दिलो, लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, बहुजन समाजाक ताणें तें कार्य केलां तें केन्नाच कोण विसरूंक शकना. हे पूल जो जाला पळय पूल खरें म्हणल्यार रोहन खंवट्यान ही सुरवात करूंक जाय आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघांतसून हो पूल वता आनी ताका कितले लोकांनी म्हणजे बहुजन समाजाचो काही इतलो पाठिंबा आसतना ताणें आतां सुरवात करूंक जाय रोहन खंवट्यान की आपल्या मतदारसंघान जो पूल जाता ताका भाऊ साहेबाचें नांव दिवंक जाय. कित्याक आपले जे मतदार आसा, आपले जे वोटर्स आसा पळय मतदार, ते सगळे बहुजन समाजाचे आहात मोस्टली. आनी त्या खातीर हांव म्हणटा कितें रोहन खंवट्याक हांव विनंती करता, मुख्यमंत्री जाल्यात रोहन खंवट्याक हांव मुद्दम विनंती करता की तांणी त्या आपल्या मतदारसंघांचो जो पूल जाता पळय त्या पुलाक भाऊ साहेबाचें नांव दिवचें हो ताणें सरकारा कडेन आग्रह करूंक जाय. आनी आमी सगळे वतलेच कोणा कडेन सीएमा कडेन बी त्या खातीर हांव कितें म्हणटा हे सगळे आमी लोकांनी वचून सरकाराचेर एक दबाव हाडूंक जाय आनी सरकाराक सांगूंक जाय की हें नांव तुमी आतां दिवंकूच जाय. मोपाचें आमचें फसलें तें म्हणजे आमकां आग्रह केलो तरी सुद्दां आमचें तें जालें ना. पूण आतां सुद्दां जो पूल जाता पळय त्या पुलाक भाऊ साहेब बांदोडकर अशें नांव दिवचें अशें आमी सगळे हांगा जमलेले आग्रह करता आनी विनंती करता सरकाराक की तांणी जाता तितले बेगीन आनी खंयचोच विचार न करता हे 15 सप्टेंबराक आतां जो 10 सप्टेंबराक जो आतां उद्घाटन जाता त्या उद्घाटना दिसा सुद्दां तर तांचे जाहीर करचें की 10 सप्टेंबराक आमी आतां उद्घाटन करता त्या उद्घाटना दिसा ह्या पुलाचें नांव भाऊ साहेब बांदोडकर जातलें अशें तांच्यांनी. आनी नितीन गडकरी आतां येतलोच 10 सप्टेंबराक. त्या नितीन गडकऱ्याचे आनी भाऊ साहेबाचे किंवा आमचे प्रमुख आमचे हे रे सुदीन ढवळीकर आनी नितीन हांचे सख्य बरे आहा. हांव सुदीन ढवळीकराक सुद्दां विनंती करता की तांणी नितीन गडकऱ्याक सांगून ह्या पुलाचें नांव भाऊ साहेब दिवचें अशें हांव विनंती करता. सरकाराकूय विनंती करता आनी आमी जाता तितले सगळे मेळून आमी सरकाराक मेळुया, सीएमाक मेळुया आनी रोहन खंवटेक मेळुया. हांव म्हणटा की हें आमचें जावपूच जाय, खंयच्याय परिस्थितीन हें जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. पण आज हो अजून एक बरो प्रकल्प जो पर्वरीन उबो जालो आनी निदान ह्या तरी प्रकल्पाक भाऊ साहेबांचे नांव दिवचें ही मागणी घेवन आमी आयज येयल्ले आसा. खरें तर भाऊ साहेबांचें जें कार्य आसा गोंया खातीर जें भाऊ साहेबान केलां तें खूब मोलाचें कार्य आसा आनी आज सरकारान हेज्या बाबतीन खूब गांभिर्यान विचार करपाक जाय. कारण आमकां गोंयान आयज जे भायले जेनी देशा खातीर मोठेशें कांय योगदान दिवंक ना अशा लोकांची नांवांची आमकां आयज गोंयान तरी गरज ना. आमकां गरज आसा आमच्या गोंयच्या भुमिपुत्रांचे नांवाची गरज आसा आनी ते दिवपाची खूब म्हणजे आमची मागणी घेवन आसा. ह्या बद्दल आमी गोंय सरकाराक निवेदन दितले, माननीय मुख्यमंत्र्याक निवेदन दितले, तशेंच माननीय पंतप्रधान तांकां सुद्दां आमी हेजे
बाबतीन रिप्रेझेंटेशन दितले. तशेंच आमी जे सेंट्रल PWD मिनिस्टर आसा माननीय नितीन गडकरी हेंका सुद्दां आमी ह्या बाबतीचें निवेदन दितले आनी गोंयचे सन्माननीय गव्हर्नर हेंका सुद्दां आमी हे निवेदन दितले. आनी ह्या निवेदनासून आमी खास करून गोंयच्या संपूर्ण जनतेक एक विनंती करता की इवन येणाऱ्या विधानसभा, आता एक विधानसभा मध्ये येवपाची आसा आनी त्या विधानसभेन सुद्दां ह्या नामकरणाचेर चर्चा जावन भाऊसाहेबांचे नावूच ह्या उड्डाण पुलाक दिवपाक जाय अशी आमची मागणी आसा. आता आम्ही पळयता आसतना हांगा गोंयान फाटल्या दिसांनी आमचो स्वर्गवासी अटल सेतू वाजपेयी तेचें नांव दिलें, अटल सेतू नांव दिलें. स्टार्ट करता आसतना अशें दिसता आमकां जेन्ना गोंयान जेन्ना स्वतंत्र मेळ्ळ्या उपरांत पयलो ब्रिज गोंयान जाल्लो तो म्हणटा तो मांडोवी ब्रिज. तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकार सुद्दां दिसतालें आपूण जितो आसतना सुद्दां नांव तेणी आपलें नांव दवरूंक जाय आसलें अशें तेका दिसता आसतलें. तेणी नांव दवरूंक ना, तेणी मांडोवी रिवर जे मानाची नदी जी आसा तिचें नांव दवरलें मांडोवी ब्रिज म्हणून. आमकां आतां आमकां जे गोंयान MLA आसा तो बाब आमचो रोहन खंवटे आसा जसो MLA आसा परवरी मतदारसंघात, तेका आमी रिक्वेस्ट करता तेणी गोंयच्या CMाक सांगपाक जाय आपल्या मतदारसंघात आमचे बहुजन समाजाचे खूब लोक तेका मतां घालता अशें लक्षांत दवरपाक जाय की अटल सेतू आयज कनेक्ट करतना तेजे सकयल आमचो मांडोवी ब्रिज आसा. तेच्या पयलीं हो आतां नवो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा तेका तेंच्यांनी नांव स्वर्गवासी भाऊसाहेब बांदोडकर, दयानंद बांदोडकर नांव हें फूल नांव दवरपाचें. अशें नांव न्हू दयानंद अशें नांव दवरपाचें ना. कित्याक लागून कोण दयानंद फाल्यां सकाळीं दयानंद मांद्रेकर आपलें नांव म्हणटलो आनी दयानंद सोपटे आपलें नांव म्हणटलो. तशें जावंक फावना. नांव दिता आसतना फूल नांव फ्लॅट दवरपाचें की दयानंद बांदोडकर. कित्याक लागून मांडोवी ब्रिज तेज्या पयलीं हो ब्रिज आतां नवो जाल्लो आसा. ह्या फ्लायओव्हराचें नांव दवरता आसतना आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दवरपाचें. कित्याक लागून की आमी रिक्वेस्ट करता, हंबल रिक्वेस्ट करता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक ह्या माध्यमांतसून की भाऊ प्रेमी बहुजन समाजाचो एक व्हडलो लिडर जावन गेलेलो आहा तेचें नांव दवरपाचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. घडये आमी जशें पयलीं तें नांव हें करतात त्या नांवाक विरोध केल्लो आनी गोंयभर आमी तो मॅसेज पावयलो की आमकां भाऊसाहेब बांदोडकर जे आमचे पयले मुखेलमंत्री आशिल्ले मुक्त गोंयाचे तांचें नांव दिवचें अशें म्हणून आमी जें थारायल्लें पळय. म्हाका दिसता सरकारान आयज हो जो पूल 10 सप्टेंबराक जो आतां उक्तावण ताजें जावपाचें आसा त्या पुलाचें नांव कितें दवरितले हें तांच्यांनी आजून उघड करूं ना. कारण तांकां एक भंय आसा की ते आपल्या खंयच्या तरी एखाद्या जाचे आमच्या देशाच्या खंयच्याच हातूर ताचें योगदान आसचें ना, स्वातंत्र्य लड्यान म्हणा जावं आनी खंयच्या हातूंत योगदान आसचें ना अशें आपल्या खंयच्या तरी एखाद्या लिडराचें सोकॉल्ड लिडराचें नांव दिवपाक सोदता आसतले आनी ताका लागून तांच्यांनी तें उघड करूं ना. आनी हें जर उघड करूं ना आसत जावं तांच्या मनान आजुनूय समजा जर नासत नांव तांच्यांनी सिलेक्ट केल्लें नासत जावं थारायिल्लें नासत जाल्यार आमची मागणी जी आसा की भाऊसाहेब बांदोडकर आमचे पयले मुखेलमंत्री जांचे मोपा एअरपोर्टाक नांव दिवनात ते आतां ह्या पर्वरी पणजेचो हो ब्रिज आसा त्या ब्रिजाक नांव दिवचें. आनी जर तांच्यांनी थारोवं सुद्दां ना आनी जरी थारयलें तरी जाल्यार आमची ही मागणी आसा. आनी जर सरकारान ह्या नांवाक समजा नांव हें आमी जें मागणी करता भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव दिवचें म्हणून जाल्यार तांच्यांनी समजा जर हें नांव दिलें ना जाल्यार आमचें आंदोलन हें आमी सुरू करतले.